बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Amen. मातेवाचे शिववर्तमान 28:18 वोळ 4. म्हणटकच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करतीत जाल्यार ती स्वर्गाराज्यांत सोगल्ल्यां-वून व्हड. भुरग्यापणी जेजू सोशी आयलोल्यांक सोगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. स्तोत्र 139 वोळ्यो 1 ते 3. सर्वेस्परा तूं म्हजो ताव घेताय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केदना बसतां आनी केदना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावी. हांव चलतां वो आड पडलां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. आमचो मोगाळ बाप आमकां एक एकल्याक नांवान वळखता. तो आमचो खूब मोग कोता. ताचो मोग आमचे सवें मीठ मेर नासलोलो. तो सदांच आमच्या सांगाताक आसता. तर आतां आमी एका धाकटुल्या भुरग्या परी ल्हानविकायेन, भावार्थान आनी नितळ मोनान जेजूक नमस्कार करुया. गीत आमी गावया. We have come into his house. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. We have come into his house to magnify the Lord and bless his name.
We have come into his house to magnify the Lord and praise his name. We have come into his house to magnify the Lord and praise his holy name. Praise him, Jesus Christ the Lord. विषय मातेवाचें शुवर्तमान आवेसवर 18 वोड 1 स्वर्गाराज्यांत सोगल्यांबून वोड कोण. जेजू आमकां ल्हान भुरग्यां पडी जावंक आपयता. मातेवाचें शुवर्तमान आवेसवर 18 वोड 3 तुमचें मन बदल्लें बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाले शिवाय तुमी स्वर्गाराज्यांत भितर सरचींच नात. जेजू तूं आमकां ल्हानविकायेन खालतिकायेन सादेपणांत आनी निर्मळपणांत जिवंक सांगता. पूण आमी आमच्याच वाद्याचीं जाल्यांत. आमी संवसारी वाट दवरल्या. आमकां बगोश जेजू. गीत आमी गावया. I-24 पेज नंबर 131. I-24. Patok mochi kedi Devak sodun gelo Bawag nusman salo Tumka okman kelo Kalsag dopko dilo Buksun wingit giyat Tumka okman kelo Kalsag dopko dilo Buksun wingit giyat Shanti vatik laini Ektaravim mullo Soglo zibar kelo Tumka okman kelo Kalsag dopko
संतोषानुत प्रीती जीविताता होणे बावा बोईनी मोदे तुमका ओगमान केलो काळजाक धोको दिलो बोगसून वेगीन गेया तुमका ओगमान केलो काळजाक धोको दिलो बोगसून वेगीन गेया स्तोत्र 118 वळ्यो 28 आनी 29. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हजे देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. दर दिसाक सगळे वेळार आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो. तो आमचो देव, आमचो रोचणार. सगळे वेळार तो आमच्या सांगाताक आसता. आमच्या सुखांत आनी आमच्या दुखांत आमचो देव आमकां केदींच सोडिना. आमच्या कोश्टांक आनी पिडेंत तो आमकां ओदीक लागीं आसता. तर सगळे कुशलकायेन आनी मोगान देवाक आमी वाखाणुया. देवाक वाखाणूक गीत आमी गावया. Q4 पेज नंबर 166. Q4. Tunggur kaput aliaralu Porvot kosnon polar podu Tuci priti tu sokorar Tokta bapa kala kala Bapa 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 moja Shanti makakal santuja Bapa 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 moja Shanti makakal santuja Avoi visot dudabarak Porogalit kusviafolak Puntung Bapa
sonai, kodis kednats visot sonai. Bapa, Bapa, Bapa moja, Shanti makakal santuja. Bapa, Bapa, Bapa moja, Shanti makakal santuja. सगलीं आमी बराबर देवाक आर्गां दिवया. आर्गां तुका सोमया, मोहिमा तुका सोमया, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. Thank you Jesus, praise you Jesus, adore you Jesus, and I glorify your holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, praise you Jesus, adore you Jesus, and I glorify your holy name. Thank you God for your everything to me. Without you I'm nothing. Thank you Jesus, praise you Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, praise you Jesus. Psalm 107 verse 20. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केलीं. फोंडाक पावलोलो तांचो जीव ताणें निवारलो. तर आतां देवाचें उतर आयकूंक सगलीं आमी उबीं रावया. मातेवाचें शुवर्तमान आवेसपूर 18 वळ्यो 1 ते 5. त्या वेळार सिसांनी जेजूशी येवन विचारले, स्वर्गाराज्यांत सोगल्यां-वोन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यान उबो केलो आनी म्हणलें, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या परी जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राजान भितर सरचे नात म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. म्हणटोच ह्या भुरग्या परी जर कोणूय ल्हान जायत तो स्वर्गा राजान सोगल्यां-वोन व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाका घेता. देवाचें उतर हें. देवाचे बोध उपकार. नियाळ. बालका जेजूची सान तेरेसा म्हूण तिका पवित्र सभा पाचारता. जेजू आमकां उगडास करता. सोर्गीच्या राज्यांत तर आमी भितर सरतल्यो जाल्यार
आमी ल्हान भुरग्या परी जावूंक जाय. सांत तेरेझान सदांच एका सुपुल्या भुरग्या परी नितळ, निर्मळ आनी जेजू सोबे तिची वागणूक सादेपणाची आसली. सोर्गीच्या राज्यांत कोण व्हड काय म्हूण सिसांक गमोंक जाय आसलें. जेजूची कोरणी आनी जबाब तांकां घुस्पायता. ते काळार भुरग्यांक कसलोच होक नासलो. निमाणो जागो तांचो आनी आपल्या आवय बापायची सेवा करूंक जाय आसली. जेजूची कोरणी एका ल्हान भुरग्याक आपल्या उंटेंत घेता आनी कोण ह्या भुरग्या परी जाता तोच व्हडलो म्हूण सांगता. सांत तेरेझान तशेंच केलें. 24 वर्सां भुरग्यापणी जियेली आनी भाग्यवंतपणान मेली. पाप साहेब पियो 11वो हाणें तिका मिशनरांची आस्कारी म्हूण पाचारली. जेजू दाखोड करता ती देवाची वाट आनी येवजण वेगळीच. मनशांक गर्व जाय, देवाक ल्हानविकाय आवडटा. मनशाक व्हडपण जाय, देवाक खालतिकाय आवडटा. तेरेझा व्हडलीं व्हडलीं सपनां सपनेताली. बोंद मोटवाशी जावून, गोवलीक वावरांत मिसळ जावून, व्हडलें शिकोप करून आनी पदवी जोडून मिशनार आनी उपरांत रोग साक्षी मरूंक सोदताली. पूण देवाची येवजण वेगळीच जाली. ती समजल्या उपरांत ती मांडून घेता. व्हडा खालतेकायेन आनी सादेपणान भुरग्यापणी परी जियेता. आमी सोर्गीच्या राज्यांत व्हडलीं जावूंक आमकां ती एक नमुनो. गीत आमी गावया. R38, पेज नंबर 196. R38. तुझ्या हातान शुभ्रान मोजो, तूच मोजो वासरो. चिनीक मोची तुझे विणी, ना शांती ना बोरवासो. तुझ्या हातान शुभ्रान मोजो, तूच मोजो वासरो. चिनीक मोची तुझे विणी, ना शांती ना बोरवासो.
Jesu tumochivo omrochi vidazo tarog tuot miazo kubol sorbonizo Jesu tumochivo omrochi vidazo tarog tuot miazo kubol sorbonizo pakirotni Toloitai, tots mozorasa, kurpakaklut, upod bantai, diving chivitan murdai, pakirotsi, Toloitai, tots mozorasa, kurpakaklut, upod bantai, diving chivitan mortai, Jesu tumochivo omrochi vidazo tarog tuot miazo kubol sorbonizo Jesu tumochivo omrochi vidazo tarog tuot miazo kubol sorbonizo बाबर्तान आनी ल्हानविकायेन आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया आनी आमचो जबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपूण पयले सुवातेर जेजूचो नीज मोग करूंक आनी पवित्र सोबेच्या सगल्या वांगड्यांक असलो मोग करूंक शिकोय देवा लागीं मागुया. जबाब हे मागणें कोत्ता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका दोर एकले पासत मागुया. आमी जेजूच्या उतर वाचून आनी नियाळून आनी आमच्या जिवितांत जेजूक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका आमच्या तरणाट्यांनी सादेपणान आनी ल्हानविकायेन जेजूचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत
सर्गीच्या राजाचेर नदर मारूंक जियाल्यार पुरो म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. सांत तेरेसा सदांच एका सुपुल्ल्या भुरग्या परी नितळ, निर्मळ आनी जेजू सेवा सोवे तेच वागणूक सादेपणाची आसली. असलें जिवीत दर एका कुटुंबाचे वांगड्यांक जियाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. हे वेळार तुमकां जाय तें जेजू लागीं मागात. आमचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. सोगली बरोबर जेजून शिकयलोले मागणे म्हणुया. आमचे बाबा बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.